प्रीतीच्या बोलण्या भावानो प्राश्चित नोंद करून 40 दिसांची लांबी वाट काढून आयज हे पवित्र राती आम्ही जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणाची दबाजी परब समोरून हांगा हाडची जाल्या आयची रात सगळ्या सादारणाची आवय जेजू मरणाचेर जय करून आपल्या पुनरुज्जीवनपणा वरवीं आमकां सासनीक जिविताची वाट तयार केली। हो गूढ मनांत धरून आयच्या सेवा धर्माचो विशय जिवो आसा ताका तुमी मेलोल्या मदें कित्याक म्हूण सोदतात? जेजू मेलोल्यांतलो जिवंत जावन आमचे सोमे जियेता म्हूण भावार्थान मानून घेवन आयचो विशय आमकां आपयता। आयची रात हो जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणाचो गूढ आमी 4 भागांनी समजता। पयलो भाग उजवाडाचो सेवादूर, दुसरो भाग सौदाचो सेवादूर, तिसरो भाग पवित्र स्नानाचो सेवादूर आनी चवथो भाग दिवासनी बलिदानाचो सेवादूर। तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर जिवंत जेजूचें आसले आमचे मदें अनुभवून बापाची कृपा मागून भोवती आयच्या सेवा धर्मांत वांटून घेवया। पयलो भाग उजवाडाचो सेवादूर। आतां आमी पयल्या भागांत वो उजवाडाच्या सेवा धर्मांत भितर सरता। हो भाग 3 भागांनी वांटलेलो आसा। उज्याचेर आशिर्वाद, पास्कांचे वातीचेर आशिर्वाद, पास्कांची परगटणी। उज्याचेर आशिर्वाद पास्काक लागून मुनीस कुल कालोखान उरलोले, पूण जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणा वरवीं संवसाराचेर देवाचो उजवाड थांबलो। होच उजवाडाचो गूढ समोरून आतां यान्नी उज्याचेर आशिर्वाद घालतलो। तर आमकां पास्कांतल्या कालोखांतली भायर काडून उजवाडाची भुरगीं कर म्हूण मागुया। प्रीतीच्या भावा भयणांनो, हे भोव पवित्र राती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन जालो। देखून हे राती पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळीं सांगातां मेळून जागी रावून आनी मागणे करून आपयता। मरणांतलो जिवंत जावन जेजून मरणाचेर जैत व्हेलें हें ताचें पास्क। ताच्या पास्काच्या जैतान आमकांय वांटो आसा। तर देवाचें उतर आयकून आनी जेजूच्या मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणाचे गूढ समोरबून सोम्या पास्कांच्या आतां आमी भक्तीपणी उगडास करुया। ही बरी ताच्या जैतान आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाता देवा सोबे आमी जियोंक पावतल्या। हो आमचो तीर बरवासो। प्रार्थुया। देवा, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या परजोडाचो उजवाड वाडट्यांक तुवें दिलाय। हो नवो उजो
पवित्र कोर आनी हे पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सुरगीचे ओतरेक पेटोय आनी निर्मळ मोनाची आमकां करून सासणाच्या परसोडाचे परबेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पास्काचे वातीचे आशीर्वाद. पास्काची वात खुणायता पुनरुज्जीवन जाल्ले जेजूचे आसने. आपल्या पुनरुज्जीवनपणा वरवीं जेजू जालो आमचो सोमी आनी सोडवंडार, सगळ्या कालाचो ओरो आनी शेवट. हे खुणावून आतां यांनी पास्काचे वातीचेर कुरीस कांतयतलो. जेजू ओरो आनी शेवट म्हणटाको अल्फा आनी ओमेगा ही ग्रीक अक्षरां मोलाची पयले आनी निमाणे अक्षर. हे त्या उपरांत चालू वर्साचे आंकडे कांतयतलो. उपरांत 5 दुबाचे गुले पास्काचे वाती कुर्साच्या रुपान लावून पास्काची वात नव्या उज्यान पेटयतलो. पेटयलोली पास्काची वात घेवन यांनी देव मंदिरांत भितर सरतना 3 फावटी अशें म्हणटलो, हो क्रिस्ताचो उजवाड आनी आमी सगळीं जबाब दितल्या. देवाचे व्हड उपकार. यांनी दुसरे फावट अशें म्हणटना पास्काचे वातीच्या उज्यान आमी आमच्या हातांनी आसलेल्यो वाती पेटयतल्या. तिसरे फावट उदकाडटना देव मंदिरांतले दिवे पेटयतल्या. भोवती ह्या भागान वांटो घेवया. ख्रिस्त काल आनी आज. ओरो आनी शेवट. अल्फा आनी ओमेगा. स्वर्ग काळ आनी शेकडे ताचेच. ताकाच महिमा
आणि राजपदवी ससनाच्या ससनान आमेन. आपल्या पवित्र आणि मोहिमेवर गाया उरवी जेजू Christ आमचो सोमी आमकां लागूं आणि सांभाळून आमेन. O Christa opus pan बाबा म्हयनालो संवसारांतली 7 ओजापां 7 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड आमचे इंडियेक एक आसा आनी ते म्हणल्यार ताज महाल. आग्रा तुमी जर गेल्यात जाल्यार तुमी हे ताज महाल पळयलां आसतलें. ताज महाल जावन आसा सिंबल ऑफ लव. कोणाचो मोग तो? शाहजहानान आपले पत्नी खातीर मुमताजा खातीर ताका फोंड बांदलो आनी थंय तिका घातली. उपरांत सायडीन शाहजहानाक ह्या फोंडांत एके भाशेन पुरलो. आज पासून तांची निशाणी ह्या राजाची आनी राणयेची ह्या ताज महालान आमकां पळोवंक मेळटा. दुसरें ओजाप 7 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड आनीक एक ओजाप आनी तें म्हणल्यार इजिप्टाक आसा. इजिप्त पिरामीड आनी तो कोणाचो फोंड? इजिप्ताच्या फारावाचो फोंड तो. ह्या राजाक थंय पुरलेलो आसा. असलोच एक फोंड होली लँडान आसा आनी तातूंत जेजूक पुरलेलो आसा. म्हणजे जेजूक फोंडांत घातलेलो तो फोंड. पूण हो फोंड ह्या राजाक
राणयेन घातलेलो तशी निशाणी ना. तो फोन रिकामो आसा, तो फोन उक्तो आसा आनी उक्तो आसा देखून ताचेर ही उतरां बरयलेलीं आसात. ही इज नॉट हियर, ही इज रिझन. तो हांगा ना, जिवंत जाला. अब्रुबाईच्या बाबा भयणानो, ह्या सुवातेचेर मेळिल्ल्या राजाक वो राणयेक वो खंयच्याय मनशांक आमकां एक निशाणी मेळटा. पूण जेजू सोबें हांगासर ह्या फोंडांत कसलीच निशाणी आमकां मेळोना. देखून आमी सगळो लोक, क्रिस्तांव लोक भावार्थान हें सोत म्हूण मानून घेता. जेजू जिवंत जाला आनी जेजून आदी सांगलेलें की आपूण जिवंत जातलो. हें सोत आमच्या दोळ्या मुखार ताणें आयचे राती राखून दवरला. हांव भयणानो, जेजू पुनर्जीवंत जालो हें सोत तर आमी भावार्थान मानून घेता. आनी खरेंच जेजू जिवंत जाला हें आमी सोत मानता जाल्यार आमचो क्रिस्ती धर्म असोच हेच बुन्यादीचेर दवरलेलो आसा. जेजू क्रिस्तोर मरूंक नासलो, पुनर्जीवंत जावंक नासलो जाल्यार आमचो धर्म पलको आनी हलको जावपाचो. ह्या खातीर जेजूचें पुनर्जीवंतपण जावन आसा आमकां एक एनकरेजमेंट आनी त्या खातीर उत्तेजन दिता. हें आमकां जण एकल्याक देवाचें वो जेजूचें जिवंतपण. आमच्या आडकोडीचेर जैत भरूंक ताका कोणेच दामून दवरूंक जायनासलो. कोणेच ताका एके भाशेन त्या फोंडांत दवरूंक नजो आसलो. ताणें ह्या फोंडाचेर जैत व्हेलें. कैदी कसो ताका दवरलो, फोंडांत घातलो, तरी पूण तो पुनर्जीवंत जालो. आनी आमकां सगल्यांक हें बाद पुनर्जीवंतपणाचें बाबा भयणानो देवान फावो केला. मरणांतलो जिवंत जालो सोय सोय, फोंडांतलो जेजू सोल्लो सोय सोय. सोरपोद वेदार रुचनारा, कैदी कसो फोंडाचो कोणाच्यान दवरूंक जाय. जिविताच्या गोडणारा दोडदीर गुलाम मरणाचो कोणाच्यान करूंक जाय. मरणांतलो जिवंत जालो सोय सोय. अब्रुबाईच्या भाऊ भयणानो, जेजू जिवंत जाला पूण हें सोत मानूंक जायतीं जाणां आपले दोळे धांपून आनी अविस्वासी कशे जिवन हें सोत लिपोवंक सोदतात. पूण भाव भयणानो, हें सोत लिपोना. कित्याक जेजू जिवंत जाला, पुनर्जीवंत जाला आनी आमकां सगल्यांक पातकांतली, वायटांतली, आकांतांतली, भिरांतींतली ताणें निवारल्यान. कित्याक तो पुनर्जीवंत जाल्लो जेजू. एक फावट पळय एक प्रोफेसर आसलो आनी आपल्या भुरग्यांक शिकयतना ताणें अशें म्हणलें, देव ना, देव ना. आनी तो तांकां समजावंक सोदतालो. आमकां 5 सेन्सीस आसात आनी ताचे प्रमाणे तो सांगूंक सोदतालो, कोणेच देवाक पळोवंक ना, कोणेच देवाक आयकूंक ना, कोणेच देवाचो वास घेवंक ना. अशें सांगून तो म्हणटालो, देव ना. तेन्ना एक क्रिस्तांव भुरगो उठलो आनी सगल्या भुरग्यांक अशें सांगूंक लागलो, पळयात, आमच्या प्रोफेसराक ब्रेन ना, मेंदू ना. आनी तेन्ना तो तांकां विचारूंक लागलो, कोणें प्रोफेसराचो मेंदू पळयला, कोणें ताचो मेंदू आयकला, कोणें ताचो मेंदू अणभवला. आनी तेन्ना प्रोफेसराक लॉस जाली आनी तो म्हणूंक लागलो, हांव चुकलो, देव ह्या संवसारांत आसा. भाऊ भयणानो,
आर्ग्युमेंट्स जायते फावटी पुस्तकांनी बरयलेले आसात आनी ह्या खातीर आमच्या भावार्थाच्या चलत्या जिवितांत एक सोत आमकां थावे जाला ते भावार्थाचें सोत आनी तें आमच्या शिकवणेचेर दवरलेलें आसा. देव आमकां हेंच सोत शिकयता की जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमकां ह्या पुनर्जीवनपणाचो फोड जेजू सोण एकल्याक दिवंक रावता. गरजेचें न्हय जेजू खंय मेला, कसो मेला, कित्याक मेला तें गरजेचें न्हय, पूण जेजू पुनर्जीवन जाला हें सोत आमच्या काळजा मनान दवरुया. आमी शुभ वर्तमानांत आयकला तो हांगासर ना, जिवंत जाला आनी जिवंत जाला म्हणटोच फोंडांत तो ना, मेल्ल्या मदें तो ना, ताची हाडां एके भाशेन कुसलेली मेलेल्यांची आसात थंयसर तो ना आनी ताणेंच सांगलां हांव पुनर्जीवन जातलो आनी तुमकां हांव मेळूंक येतलो. जेन्ना मारिया माग्दलेन धांवून आयली तिका ताणें सांगलें वच म्हज्या भावाक सांग की हांव पुनर्जीवन जाला आनी हांव तुमकां मेळटलो. मारिया माग्दलेन धांवली, पेद्रूक सांगलें. पेद्रून ही खबर खुशालकायेची सोगल्यांक परगट केली की जेजू पुनर्जीवन जाला. आज तुका आनी म्हाका भावा भयणानो हें सोत दुसऱ्यांक सांगूंक बरें लागूंक आमकां देव जोण एकल्याक आपयता आनी ताचे गोवाय जावन तो आमकां उलो मारता. हे 40 दिसान जेजूचें जिवीत आमी अणभवलां. आतां खुशालकायेचो दीस सगल्यांक परगट करुया की जेजू एके भाशेन पुनर्जीवन जाला आनी आमकां सगल्यांक आपली खुशालकाय तो दिता. तर अणभवलेल्या जेजूक आमी मेळटा तर आमी कितें सोडूंक जाय आनी सोडूंक जाय तें कितें आमचें पातप, आमचें वायट जिवीत, आमची जेलसी, आमची दुसऱ्यांक त्रास दिता, दुसऱ्यांक चोरता, दुसऱ्यांक नागयता, दुसऱ्यांचें खोटेपण करता, दुसऱ्यांचें नांव पिड्ड्यार करता, तें आमी एके भाशेन भायर उडोवया. कित्याक जेजू पुनर्जीवन जाला, जेजूचो उजवाड आमकां ताणें दिला. तर हो उजवाड आमच्या जिवितांत घेवंक देव आमकां जोण एकल्याक आपलो पाटलाव करूंक आपयता आनी मरना वरवीं आमकां पुनर्जीवनपणा वरवीं ताणें आपलो स्वर्गूय बासावून दिला. तर आमकां हें देणें मागुया. आमी बेतल्या घरा बेतल्या खुशालकायेन आमी वचुया, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक सांगुया आनी खुशालकायेन आमचे कुरीस घेवन शांतीच्या मार्गान चलूंक देव आमकां आदार दिता. तो पवित्र आत्म्याचो उजवाड तुमकां आनी म्हाका मागून घेवया. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. तिसरो भाग पवित्र स्नानाचो सेवादोरी. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. देवाची भुरगीं आनी पवित्र सोबेचे वांगडी आमी जाल्या. हे मनान दवरून आतां आमी तिसऱ्या भागान पवित्र स्नानाच्या सेवाधर्मान भितर सरता. ह्या भागान पयले सुवातेर आमी साता भक्तांची मजत मागतल्या. दुसरे सुवातेर उदकाचेर आशिर्वाद घालतल्या आनी उपरांत आमच्या हातांनी पेटलेल्यो वाती घेवन याज्ञीक विचारता त्या प्रश्नाक फावो तो जबाब दिवन आमच्या पवित्र स्नानाच्यो बासावण्यो उचारतल्या. शेवटाक आमचेर पवित्र केल्ल्या उदकाचो शिवोर याज्ञीक मारतलो.
प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हे जोरींतलो नवो जोन घेतल्या तांकां जेजू क्रिस्ता सोबेन आपल्या आपणायलेल्या भुरग्यांक एकवटचे खातीर हे जोरीचेर आपली कृपा देवय म्हूण आमच्या सोर पोरबीदार बापा लागीं आमी मागुया. आमच्या पूर्वजांच्या आमच्या पासून विनंती करू. Son
निवारण आसूं द्या. तुझी दया दाखोवन सोर वायटांतली सोर पातकांतली सासणाच्या मोरणांतली तुवें मनशा सोय घेतलोले वरवीं तुझ्या मोरणांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आता आमचो सभा करतलो. तुज्या लागीं मागता आयकता. आमी बातकी तुका नवी भुरगीं जल्मोचे खातीर तुजे कृपेन ईश्वर पवित्र कर जेजू शिव्या देवाच्या पुता क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दोन आयक आमकां देवा, तू नाम दिसते पदवेन संस्काराच्या खुणा वरवीं तूं बिजगितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलाय. देवा, संवसाराचे सुरवेत सयत पवित्रतायेची सुखोत उदकाक लाभोशी करूंक तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वसतालो. देवा, बुड्डेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें. अशें एकाच आनी त्याच उदकान उगोणी जिविताचो नाश करून सुगोणी जिविताक उरोवंक दिलोय. देवा, अब्रामाचे संस्थेक तांबड्या दोर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरवून फारावाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें पुर्जे पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलोय. देवा, जोवान तुज्या पुताक जॉर्दान न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो, त्याच पवित्र तुज्या पुतान कुसारून पडटना आपल्या सोडवणांतलें रोगता सयत उदक वावशें केलें आनी आपल्या पुनर्जन्मपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वचात आनी सगल्या फौजांक म्हजे शिस्त करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात. तूं रातां तुजे पवित्र सोबेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जोर तिका फुटोशी कर. तुज्या सारक्याचो रुचलेलो पूण पातकान बसतायलो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सोयमाच्या सोर मेकडेपणांतलो नितोळ जावन वयर सरूं. तेच वेळी तो उदकान आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवंक आनी तुजो भुरगो जावं उठूं. ह्या नव्या बालपणाचे बाद ताका फावो जावच्याक पवित्र आत्मो हें उदक तुज्या पुताचे कृपेन भरूं. आमचे खातीर येजोरींतल्या सदांच व्हांवत्या नितोळ उदकान तूं तुज्या पुताच्या जेजू वरवीं आपल्या दैवीक सुखोत दिवून तुजो पवित्र आत्मो. अशें पवित्र स्नाना वरवीं
जेजू सोबे मरून गेल्ली आनी निकी पिली सोगडीं ताचे सोबे जिवाक उठूं आमच्या मागण्यांचे दुयेन तूं आयक सर्वेस्परा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाकणात वयर काडात ताचे नांव सासणांक ताका कोरपुतात. Be